salaries are not being given on time and they have been given in sections. I mean, today we all work everywhere. आपका salary मिळवणं जरा दुःख बघतं आणि पाच salary मिळाला नाही की काय? I mean, you have to have a salary on time and whatever contract is given to you all should be as per the contract. तुमका उद्योग पासून मिळवणार? उद्योग मिळवता तुमका? मागे basic facility government दिना जाल्यार what is the use? And आमचं tourism minister म्हणता we have to have big facility. This is skilled. They are trained to save lives. Respect पासून ना. Recently there was a post saying that our Drishti lifeguard saviors. How many of you all आता 20 कितले सेव्ह केलं? 20 सेव्ह केला आणि how many lives have you saved? 63 lives. How many lives have you saved, sir? 20 lives. Now everyone has saved some life or the other. Again, respect na. पावसान तुम्ही लोकांक हेल्प करता वत पळयना पावस पळयना तुम्ही लोकांक हेल्प करता कितल्या जाणांक हेल्प केलेले आहा हजारांनी लोकांक तुम्ही हेल्प केले तुम्ही सांगता ते हिसपान आतां तेणें आतां 50 जाणांक केले आनी 60 जाणांक हेल्प केले मागीर आनी गोवा डिपेंडेड आहा ट्युरिजमाचेर तुका हांगा लाखांनी लोक डिपेंड आहा जॉब्स हॉटेल बंद जाले सगळे कामदार बंद टॅक्सी कार बंद ही सगळीं शॉपां पणजेन सगळ्या आख्ख्या गोंयांत चलता ट्युरिजम डिपेंडंटाचेर आनी बरे फुडें तुमकां तेणी प्रायोरिटी दिवंक जाय कित्याक तुमी स्किल्ड लेबर कित्याक तुमी स्किल्ड आनी तुमकां सोडूंक जायना डेरेमेन हाडटले आनी दुसऱ्याक घालतले नोका हाडलेल्या मनशांक घालतले तुमकां सोडूंक जायना गव्हर्मेंटान तुमकां पळोवंकूच जाय आतां कितले म्हयने जाले तुमकां गव्हर्मेंट इंट्रस्टूच दिना हें कितें चल्लां आनी आदी ते पॅन्डेमिकाचे दीस घरान हांव जाणा लोकांचें कितें जाता पळय तें तुमकां पयल्या घरा कडेन सद्याक पयशे ना पयल्या तुमी काम घर सोडून तुमी घेवन बसल्या वचोन येवपाक तुमकां त्रास हे आतां गव्हर्मेंटान ह्या टायमार चिंतूंक जाय तुमचें हें रोंग हें जावप हें सारकेंच बरें न्हू आतां हो कन्सर्न मिनिस्टर कोण आहा हो आतां बाबू म्हणटा आनी ते कोणाक रिक्षा काय कोणाक दिला न्हू दृश्टी तेका गोट धरपाचो आनी अकावंटेबिलिटी घेवपाची पयशे खंय गेले इतले कोट्यांनी पयशे घेतल्या म्हणटा तेणी तुमकां धरपाक तेका गोटून विचारपाचें पयशे खंय गेले आनी तुमकां कितें कोताय तुमचें तुमकां जाय तेन्ना यूज करता आनी भायर उडयता आमी तुमच्या फाटल्यान फुल्ली आहा फूल सपोर्ट करता तुमकां आमी कित्याक इतले तें आतां पळयता तुमकां आनी कोण खबरच घेयना तुमची सोडलें मरपाक सोडलें यूज आनी थ्रो ह्यो बिची सांबाळूंक जाय हे बिची काबार जाल्यार ट्युरिजम काबार आनी कितले लोकांक तुमी सेव केलेले आहा हें कोणाक खबर ना आतां तुमी सांगता ते हिसपान आमकां अजाप दिसता हे 50 जाणांक आनी 60 जाणांक कितले जाणांक हजारांनी लोकांक कितें हेल्प केलेले आहा आनी हें जावप वेरी बॅड गव्हर्मेंटान इंट्रस्ट घेवंक जावं एटलीस्ट मनशापण आसता एक मनशापण म्हूण आसता तुमकां हिंगा येवन विचारूंक जाय बाबा कितें जालें तुमी खबर घेवंक जाय एटलीस्ट ट्युरिजम डिपार्टमेंटान कोणेय तुमकां घेवन हायर करून तुमकां धरूंक जाय कामाक आनी हें दिरीक्षीक सोडूंक ना दिश्टी म्हणटा तेका सोडपाचो ना. Because another thing is when they get injured, they don't even get compensation for that. They have to pay from their own expense. And they are saving lives, and on top of that, expenses of their medical also borne by them. Someone last year when I came for an interview, somebody had injured a full leg. He had to pay from his own pocket on the job. प्लस हिंगा आतां कोण स्ट्रायकाक बसता आझाद मैदान बी कितें आझाद मैदान म्हणजे फ्री आसूंक जाय आतां टॉयलेटाक तुमी पयशे फारीक करचे पडटा हें कितें तुमकां उदीक नायके सायडीन आनी टॉयलेटीक पयशे फारीक करप कसलें आझाद मैदान म्हणजे हिंगासर कोण स्ट्रायकाक बसता ताका फ्री धरूंक जाय हे गव्हर्मेंटाक म्हाका सांगपाचें हें फ्री धर हें कितें हें रोंग सगळें कोता तें पळोवप ना बारीक लोकांचे गरिबाचे कोण चिंतीत ना आझाद मैदान दवरला कित्याक स्ट्रायक करपाक आतां इतले म्हयने तुमी हिंगा आहा तुमची खबरच घेयना तुमकां फकत इन्शुरन्सां दिता कोता म्हणटा आनी अशें करप कितें तो देखशी म्हणटा ताका सोडूंक काडना Contract is given by who? Given by the government. No. The district is our pocket finally. Yeah. Actually, accountability we have to ask. Where the money is going.
ना पयशे तुमी रस्त्या सायडीन ते सगळे पेवमेंट घालून बसपा बांक बी करता ते एक बांकाचे पयशान कितले जाणांचे पगार सुटून वता ते बांकार वचून कोण कावळे हागता नाल्यार आनी कोण बसता रस्त्यार पार्किंग मदींच लावन गाडयो बसता रोड्स द सायड ऑफ द रोड्स ऑल दिस पेवमेंट्स एंड दॅट बांक केल्या ते करपाक गरज ना फायनान्स जर मॅनेज करपाक जायना तुमकां पयलीं सुद्दां 6 म्हयन्याचे कोणाले गृह आधार जावं पेन्शन आहा कोणा तांकां 6 म्हयन्या पेन्शन सुद्दां येयल्ली ना आनी वयल्यान तुमी डेली कामाक वता तांकांय जॉब ना हे पयशे तुमी डेवलपमेंट करता म्हणटा इज देर एनी डेवलपमेंटांतल्यान रेवेन्यू जनरेट जाता आतां सगळे कडेन म्हणटा ब्रीज मारला कितें मारला तितूंतल्यान रेवेन्यू जनरेट कांयच जायना हे पयशे तुमगेले पगार दिवपाक नाल्यार कोण तुमगेले इन्शुरन्स जावं इन्शुरन्साक कितल्याक पडटा तुमचे एकट्याले इन्शुरन्स 1,500 रुपया कितें एकट्याक इन्शुरन्स पडटा वर्साचो भरपाक गेलो जाल्यार सुद्दां हे सायडीक बांक घालपा परस ते पयशे तुमचे कोण कामाक आसा नाल्यार कोण जाणटी आसात विलेजांनी हांव सगळे कडेन भोंवला तुमचे डिस्ट्रिक्टचे 4 जाणां भुरग्यांक हांव फंड करता तांकां हे दिसांनी ते घरा कडेन बसना उसा शेत मारपाक वता ते 350 रुपया तेय बंद जाल्ले आसा तांकां म्हयन्याक 3,500 ते 5,000 रुपया हांव दिता ते सांगे खंय तरी भितर रावता नेत्रावळी ते सायडीचेर तेणे जॉब सोडून आसात ते आतां हे तुमी टुरिजम डेवलपमेंट म्हणटात विचवर गव्हर्मेंट इट इज वेर इज द मनी गोईंग वीच टुरिजम डेवलपमेंट दॅट यू हॅव डन दॅट इज जनरेटींग रेवेन्यू याला बिल्डिंग स्टॅच्यू कोण येता ते स्टॅच्यूक पळोवपाक लागून आनी पयशे हे करता दिता पयशे दिता ते स्टॅच्यूक पळोवपाक ते डेवलपमेंट हॅज टू बी इन एड्युकेशन इन पेईंग ऑल दीस लो इनकम ग्रूप पीपल